सकाळी अर्ली मॉर्निंग 3:30 सुमार आमचो वास्कोचो स्टाफ एक एक्युजा घेवन मेडिकला वताले तेन्ना वाटेचेर थोडे ग्रूप हे आशिल्लो 3 जाण आशिल्ले थंय ग्रुपान आनी ते मातशे ऑब्स्ट्रक्टीव आशिल्ले म्हणून आमच्या पुलिसांनी तांकां गाडयो सायडीन काडपाक बी सांगलें. सो तातूंत मातशें एरोगंटली तांच्यांनी रिप्लाय केलो आनी मागीर जेन्ना पुलीस देवन तांकां हें करपाक लागले तेन्ना तेणी पुलिसाच्या आंगाचेर हात घातलो आनीक ह्या हितून आमच्या जटापरेत पुलिसाक मार लागलो आसा एकट्याक आनीक तातूंत मागीर तांचेच कोण तरी 2 जाण जॉइन जाले तांकां आनीक तातूंतले 2 जाणां अरेस्ट केले. बाय द टायम तांकां रिइन्फोर्समेंट पावता म्हणल्यार ते बाकीचे एक्सिडेंट जाले. सो 2 जाणां आमी ऑलरेडी अरेस्ट केला. इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. इतिहास हा 125 वर्सां जाली आसा दिंडेक आमचो आनी जे आमच्या पुर्वजान हे आमचे स्टार्ट केलेली पुर्तिके टायमासून आमचे सप्तका आसा हे 127 वर्सां जाल्लेली आहा. ती आयज आमी दिंडी आमची बऱ्या भशेन हांगासर पावता दामोदर देवळान आनी आमी फुडें जी परंपरा ती चालूच उरतली आमची. श्री दामोदर श्रावणी सोमवार दिंडी उत्सव जेटी हांगा ही 125वा दिंडी उत्सव साजरो करता तेन्ना सगळ्या भाविकांनी जे श्रावणान जे हे आसता ते आमी हांगा सनपना जाता सप्तकाक जशे 7 पार आसता आनी हो शेवटच्या सोमाराचो लास्ट पार 125वें वर्स ह्या पाराक जावन गेल्ले आनी हे 125 पदार्पण केल्ल्या ते आमकां चड खुशी वाटता की इतली वर्सांचे परंपरा आमी हिंदू धर्मान आनी सनातन धर्म राखून दवरला. हांव युवक तरुणा कडेन मागता तेंच्यांनी हेचेर लक्ष घालचें आनी आपल्या हिंदू धर्माचे सनातन धर्माचे नांव करपा खातीर तेंच्यांनी हातभार लावचो अशी अपेक्षा करता आनी सगळ्यांक अखंड गोंयभर लोकांक मागता की तेंच्यांनी तांकां दीर्घ आयुष्य आरोग्य दिवं अशें दामबाबा कडेन पांयां चरणी हांव विनंती करता. श्री दामोदर दिंडी उत्सव लास्ट सोमवार हार्बरसून येता दामोदराच्या देवळात वयता आनी ही खूब पयलीं पासून परंपरा. आपल्या कडेन पयलीं अशें शंकर वगैरे जाताले ते जाणटे आतां ना पूण आमचो ह्यो भुरगो किती तरी वर्सां तुकाराम हार्बरसून चलत येता संत तुकाराम जावन आनी दिंडेक मजा हाडटा आनी आतां सगळे भुरगे सुद्दां फुडें सरतात कोण पकड येता कोण गाता अशी दिंडी फुडें बऱ्या जायत आसा बऱ्या प्रकारे मार्गक्रमण करता. सगळ्यांक सुखी राखपाचें दामोदरान हीच इच्छा.